हॅलो एवरीवन, वेलकम टू माय चॅनल। आज आम्ही करूया काळ्या चण्याची उसळी। 1 वाटी काळे चणे घेतले, ओव्हरनाईट भिजत घाले। दुसऱ्या दिसा प्रेशर कुक केले। प्रेशर कुक 6 to 7 विसल्स काढल्यो ताका आनी बरें शिजल्या ते। ताजें उदक सेपरेट काडून दवरला। एक कायल घेतली, कायलीन भितर 1 चमचो मस्टर्ड सीड्स घाले, बरें तडतडटकीर हिंग घाले, करी लिव्स घाली। करी लिव्स घालतकीर कांदो घालो, 1 मोठो कांदो बारीक चिरून तो बरो परतून घेवपाचो। ताचो कलर चेंज करीत परतून घेवपाचो। प्लीज लायक, सबस्क्राईब, कॉमेंट टू माय चॅनल। काळ्या चण्याची उसळी एकदम पौष्टिक अशी आसता। कांदो बरो शिजलो म्हणटकीर तातूंत भितर टमाट घालो, बारीक कट करून। टमाट बरो तळसुपाचो 1-2-3 मिनटां। टमाट बरो तळशिलो की तातूंत भितर आतां आमी काळे चणे उकडिल्ले घालपाचे। ते बरे हालोवन घेवपाचे। हांवें काळे चणे उकडटा आसतना तातूंत भितर मीठ घाल्लें, सो तुमी परत मीठ घालता आसतना मातशें सांबाळून घालपाचें। तातूंत भितर 2 to 3 टेबलस्पून सोय घाल्या, कोकोनट, ग्रेटेड कोकोनट। उरिल्लें उदक इल्लेशें घालता आनी परत परतून घेता। तातूंत भितर गरम मसाला घालपाचो 1 स्पून, 1/2 स्पून टर्मरीक पावडर घालपाचो, हळद, आनी 1/2 स्पून जिरा पावडर घालपाचो। परत मिक्स करून घेवपाचें। तातूंत भितर इल्लेशें आनी इल्लें उदक घालपाचें, मांड धांपपाची आनी 5 मिनटां शिजोवपाचें। आफ्टर 5 मिनिट्स तें बरें शिजलां, सो तातूंत भितर आमी कोरिएंडर बारीक अशी कट करून घालया, भरपूर अशी कोरिएंडर। बरें परतून घेवया 1-2 मिनटां। काळ्या चण्याची उसळी रेडी जाली। थँक्यू।